एसजीपीडीएच्या अध्यक्षपदाचो दाजी साळकर हांच्यांनी ताबो घेतल्या उपरांत शुक्रारा पयले फावट बसका जाली. बसकेत विविध विशयांचेर चर्चा जाली. RDX Goa bureau report. Points आशिल्ले, पूण मेजर जे पॉयंट्स आशिल्ले ते होलसेल मार्केट आनी रिटेल मार्केट हाजेर थोड्यो कितें इरेग्युलरिटीज चलताल्यो, त्यो आमी आतां डिपार्टमेंटली आमीच करतले अशें ठरयलां. आनी रिटेंडरींग प्रोसेस म्हणजे टेंडरिंगाचो प्रोसेस आसा तो बेगींतल्या बेगीन मार्गाक लावपाचो, म्हणजे ऑफिशियली सगळ्यांक बीड करपाक मेळटलें, हे हे मेजर गोश्टी ठरयल्या. ताजे बद्दल आमी भायल्यो थोड्यो गोश्टी ठरयल्या म्हणटा त्यो थोडे चार्जीस इन्क्रीज करपाचे आमचे हें आशिल्लें, कित्याक आज खंय तरी आमी पयलींचेच चार्जीस हे करताले, पूण ते डिसिजन्स आज जावना. पूण बाकीची थोडी डिसिजन म्हणजे नॉर्मल आसता ती आमी घेतल्या. म्हणजे हांगा आरडीएक आमी एक जागो दिल्लो, तांकां तो लेस हाका जाय आशिल्लो, तो गव्हर्मेंट टू गव्हर्मेंट तांचे चार्जीस लेस करपाचे ठरयले आमी. अशे एक दोन तीन विशय आशिल्ले. आमची जागा आशिल्ली ताच्या संदर्भात उलोवणी जाली. मागीर आमचे ढवळे प्लॉट्स आसा ताच्या ऑक्शना बद्दल आमी डिसिजन घेतला. सो अशे थोडे विशय घेवन आज आमची फर्स्ट मिटींग आशिल्ली आनी म्हाका दिसता बरे भशेन आमी थोडे डिस्कशन केल्या. आनी अशें दिसतालें की ह्या पिडीएन लायबिलिटीजूच चड आसा, म्हणजे फाटले जे ऑथॉरिटीजान थोडे डिसिजन्स घेतले ते कशी डिसिजन्स घेतले म्हाका अजून खबर ना, which has got no legal sanctity म्हणटा तशी. पूण नाव फाटलें सोडून फुडें त्यो चुको जावच्यो न्ही हाजेर आमी भर धरतात. इलिगलिटीज जाल्या त्यो पीडीएचे ऑफिसरांक बी कांय खबर नाशिल्ल्यो, काय मुद्दम दोळे धांपून दवरले तांणी? ना, कांय कळना कित्याक इतल्यो लायबिलिटीज जाल्या म्हणजे ह्या पीडीएन की सगळ्या कडेन पळयलें जाल्यार कोणें कित्याक एक्शन घेवना हें आमकांय बी एक म्हणजे ते पयलींचे मेंबर सेक्रेटरीक सगळ्यांक विचारचें पडलें, why action was not taken. You mean to say that the last chairman आशिल्लो तोय बी हातूंत आशिल्लो? ना, I cannot से ऑफ हँड कोणाक कितें, जो पर्यंत म्हाकाय फूल नॉलेज मेळना, नाजाल्यार ताजे भितर कित्याक अशें घडलें हें कळना जाल्यार कोणाक ब्लेम करप पसून सोंपें जायना. पूण म्हाका दिसता की खंय तरी आज आज एक मॅटर आयिल्लो, म्हणजे that एक पॉयंट आशिल्लो that was inserted in the minutes, so honourable members didn't sign. So म्हणजे अशें कित्याक घडटालें हे चवकशीचो असो विशय असो आतां. What type of illegalities are there? Is there any money matters involved? Money matters न्ही, थोड्यो आमकां कोर्टान सांगलें टेंडर बिंडर करा म्हण, ते कित्या खातीर उरलें, टेंडरींग प्रोसेस कित्या खातीर उरलो, तो प्रोसेस स्टार्ट कित्याक जावना. मदीं ऑनरेबल मेंबर्साचें मत आशिल्लें की how could you take somebody on the staff list, अशें अशे दोन तीन विशय आशिल्ले. सो ते we have rectified आनी now we are strictly going by department. Department only will do all the things.